बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकमूट तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. मगोच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी भाग्योन कुर्साचे दुसरें नोवेन समोर उक्तांव. आनी आयज हे नोवेनाचे मीस आमी कितें भाशेन भेटयता मागून JMC क्वॉर्टर्स हांगा रावतेल्या आमच्या बाबा भयणां पासत, ह्या समुदाया पासत, दर एका कुटुंबा पासत आनी कुटुंबान रावतेल्या दर एकल्या फामिलीच्या वांगड्या पासत. अदी करून ह्या समुदायान जायतीं जाण पिडीन आसात, जाणटीं आसात, तांचे पासत आमी मागतां. तेच बरोबर आमी सुरवातेक सांगलां ते भाशेन ह्या नोवेनांत आमी COVID-19 ह्या पिडे खातीर मागतेल्या. ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक, काबार जावंक, देवान ह्या पिडेचेर आपलें जैत करूंक आनी जांकां ही पिडा जाल्ली आसा देवान तांकां बरी करूंक, जेजूच्या पवित्र रोगतान तांकां धुवन काडूंक, तांकां इलाज दिवंक, तांकां भलायकी दिवंक, पिकोणी दिवंक. आनी आमकां ताच्या मोगाच्या भुरग्यांक देवान ह्या मारेकात पिडेंतलीं राखूंक आनी सांबाळूंक. तेच बरोबर आमी उगडास कोत्तांव आमचे तारवटी भाव जे परदेसान आसात आनी परतून गोंयां येवंक सोदतात, तर सरकारान तांकां आपलो सगळो आदार सहकार दिवंक आनी तांकां परतून सालोमती घरा हाडूंक आनी हे वरवीं आपल्या कुटुंबाक ते परतून भेटूंक आमी कितें भाशेन तांचेय पासत मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर सगल्या आमच्या पातकांचो चुकींचो उगडास करुया. देवा लागीं आनी आमच्या भाव भयणां लागीं आमी कालतिकायेन बोगसणे मागुया. काळजांतान दूख दोतोल्यांक बोगसणे दिवंक तुका बापान धाडला, सोम्या काकूटखोर, सोम्या काकूटखोर. तूं पातक्यांक आपूं खायलाय, क्रिस्ता काकूटखोर, क्रिस्ता काकूटखोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय, सोम्या काकूटखोर, सोम्या काकूटखोर. सोद पोरवेदार देव बाप आमची काकूट करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची गुपीत मागणी देवाक उबारुया ओगीपणीन. आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. सोद पोरवेदारा आनी सासणांच्या देवा, पास्कांच्या गुटाचो फूल आमचे जिणेंत दिसान दीस वाडोवन दी. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां नव्या जिवान भरून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केलें. तुजे कृपेच्या आदारान सुबामपणीन ह्या नव्या जिविताचीं फळां दिवंक आनी हे भाशेन सर्गींच्या संतोशाक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. दोमदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. दुसऱ्या सोनवारा अंत्योकेच्या ओगलें उणें आख्खें शार देवाचें उतर आयकूंक एकठांय जालें. इतली उरपोंच पडून जुद्यो लोक नाटकायेन बोल्लो आनी निंदा करून पावलू सांगतालो ताचेर आडवें तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलून आनी बार्नाबासान काळजीदारपणान म्हणलें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात. देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवाडो
घेतात देखून आतां आमी विदेशाच्या वाटेन चल्ल्या कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फॉर्मायलां प्रितुमेच्या शिमापुऱ्यान तुवें तारोन पावोवचे खातीर राष्ट्रांचो उजवाड हांवें तुका नेमला हें आयकून विदेशी कुशाल जाली आनी देवाच्या उतराक ताणें मान दिलो आनी सास्ताचें जिवीत जोडूंक आदी फुडेंच नेमलोलीं आसलीं तितल्यांनी बाबार दवरलो हे पुरी देवाचे उतर सगळ्या गांवांनी शिंपडटाले पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी उंच कुलेच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उचांबळ केली आनी पावलूक आनी बार्नाबासाक पिडापीट दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतले भायर घालूंक उस्कायली देखून ते जुदेवांचेर आड आपले पांयांचो धूळ फाफडून इकोन येंक गेले पूण सीस कुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान भरले देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो ह्या देवाच्या उतराक शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली म्हणुया शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली सोळेस्पराक सोडून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केल्लीं ओचुऱ्यां उजव्या हाताच्या बोडान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली इस्रायलाचे कुळे तांय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर आमचे देवाची सोडवण फांकली शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली आख्खे प्रितमे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाच्या उल्हास सोड जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली सर्वेस्पराक जुय जुय सर्वेस्पराक जुय जुय सोमी म्हणटा तुमी म्हज्या उतराक प्रमाणे चलश्यात जाल्यार तुमी म्हजे कोरेसीस जातोल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतोलें सर्वेस्पराक जुय जुय सर्वेस्पराक जुय जुय सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं तुमचें सोबें आसूं जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमया जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला फिलिपान ताका म्हणलें सायबा आमकां बाप दाखय इतलेंच आमकां पुरो जेजून ताका परतीपाड केलो फिलीप इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा म्हूण तुमी सोदमानी नाय जी उतरां हांव तुमकां सांगतां ती हांव म्हजेच उस्तुंगीन उलयना पूण म्हजे सोबें आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा म्हजें सोत मानून घेयात हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा कर्तुत्वाक लागून तरी सोत मानात हांव तुमकां सोत सांगतां जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करतां तीं कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो कित्याक हांव बापाशी वेतां तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलो आनी अशी पुता सोबें बापाक मोहिमा मेळटली तुमी कितेंय म्हजे नांवेन मागशात जाल्यार हांव तें करतलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज नोवेनाचो
दुसरो दीस बागेवन कुर्सा लागीं आमी मागता मदी करून ह्या दिसांनी आमी मागवत आसा आनी ह्या नोयनाच्या दिसांनी हांवें चिंतलें कांय विशयांचेर नियाळ करूंक जेजून आमकां 7 संस्कार दिल्यात आनी बावतिस्माचो संस्कार साक्रामेंत जावन आसा पावंडो आमच्या भावार्थाचो पयलो संस्कार जो आमी आमच्या जिवितांत घेता आमच्या भुरगेपणांत आनी ह्या संस्कारा वरवीं आमकां जेजूचें जिवीत मेळटा जेजू कुर्सार मेलो 3 दिसां उपरांत पुनो जिवोवन जालो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें आमी आमच्या पातकाक मरता आनी जेजूच्या जिविताक नव्यान आमी जल्मता ही जावन आसा त्या पवित्र उदकाची शक्ती उदक एके वाटेन आमकां आमच्या पातकाक मारून उडयता जाल्यार दुसरे वाटेन आमकां जेजूचें जिवीत फावो करता म्हज्या भाव भयणीनो बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूच्या त्रिपेट कामान वांटो घेता ताच्या याज्ञीकपणान ताच्या प्रवादीपणाच्या वावरान आनी ताच्या रायपणाच्या वावरान आनी ह्या तिनूय एके भाशेन गुठाचेर आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना आमी जेजू बरोबर याज्ञीक प्रवादी आनी राय आमी पवित्र सभेचे खांबे आनी पवित्र सभेचो वावर आमच्या हातान जेजू घालता आमच्या बावतिस्मा दिसा म्हज्या बाबनू आमी जरी तर आयच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ केलो जाल्यार आमी पळयता जेजू पुनो जिवोवन जाल्या उपरांत पवित्र आत्मो आपल्या सिसांचेर आनी पयल्या क्रिस्तांवांचेर पाठयलो आनी पवित्र सभा जल्माक आयली आयच्या पयल्या वाचपान आमी 2 दुतांचे इतिहासांत बागेवन पावलुची आनी बार्नाबासाची खबर आयकल्या कोण भाशेन काळजीदारपणान जेजूची बरी खबर ते परगट्टात सावलू दामास्काचे वाटेन आसलो क्रिस्तांवांक पिडापीट दिवंक आनी थंयसर जेजू ताका भेटता कुड्डो जाता आनी मागीर जेजू म्हणटा दामास्काच्या शारांत एका घरांत वच थंयसर तो 3 दीस आसलो उपास आनी मागणें कोत्तालो आनी अनानायस म्हणलेलो हो एक जेजूचो पाटलावदार जेजून ताका दर्शनान सांगलें ताणें वचून पावलूक भेटचो ताचेर मागणें करची आनी जेन्ना तो अशें करता तेन्ना पावलूक ताची नदर परतून येता तेन्ना अनानियास ताका बावतिस्म दिता आनी ह्या संस्कारा वरवीं पवित्र आत्मो एके भाशेन ताका काळजीदारपणान भरता उपरांत बागेवन पावलू जेजूचो पाटलाव करून करून सगल्या कडेन वेता आनी ताची बरी खबर तो परगट्टा आयच्या पयल्या वाचपान जशें आमी आयकलां जुदेवांनी ताका नाकारलो जशें जेजूक नाकारलो तशेंच तांकांय नाकारतालीं जेजूची उतर ती नाकारतालीं आनी ह्या खातीर बागेवन पावल एके भाशेन भावार्थ्या सभेन वेता तांकां पवित्र स्नान दिता तांचेर पवित्र आत्मो देवन येता आनी एके भाशेन तीं काळजीदारपणान जेजूचो पाटलाव करूंक पावता आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा फिलीप जेजूक म्हणटा आमकां बाप दाखय आनी जेजू म्हणटा जो म्हाका पळयता तो म्हाका धाडला ताका पळयता हांव आनी बाप एक तर बावतिस्माच्या संस्कारांत आमकां एका देवाची ओळख मेळटा आमच्या बापाची आमच्या मोगाळ जेजूची आनी पवित्र आत्म्यांची त्याच फिलिपाक एके भाशेन एक संदी मेळटा एका इथिओपियाच्या राज अधिकाऱ्याक मेळपाक आनी जेन्ना तो अधिकारी इसायास प्रवादीच्या पुस्तकांतलीं कांय एके भाशेन वाचपाक तो वाचतालो ताका तें समजना आनी फिलीप एक संदी घेता आनी ताका ताची समजणी दिता जेजूची ओळख ताका दिता आनी जेजूची ओळख दिल्या उपरांत तो फिलिपाच्या हातांतल्यान बावतिस्म घेता आनी बावतिस्म घेतल्या उपरांत तो कितलो खुशाल जाता तो परतून आपल्या घरा येता
आनी जेजूक एके भाशेन आपल्या जिवितांतल्यान परगट्टा. तर मोगोचे भाव भयणू, ह्या नोयनाच्या दिसांनी आमी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करतले तेन्ना आमकां सगल्यांक हो बावतिजमाचो साक्रामेंत मेवलेलो आसा. एक व्हडतें देणें जेजून आमकां दिल्लें आसा. आनी ह्या वरवीं पवित्र आत्मो आमचे सवे येवन तिकान करता, बिराड करता. पवित्र आत्मो आमकां सुचयता, आमकां बळ दिता, धीर दिता आनी काळजीदारपण फावो करता. ह्या संकश्टांच्या वेळार हेंच काळजीदारपण आमकां दर एकल्याक जाय. आनी ह्या खातीर आमी आमचें जिवीत त्याच पवित्र आत्म्याक उक्तें करता. आमचें जिवीत त्या पवित्र आत्म्यांक भेटयता आनी दर दिसा मागता पवित्र आत्म्याचो उजवाड, पवित्र आत्म्याची प्रेरणा, पवित्र आत्म्याची शक्ती, पवित्र आत्म्याचें बळ आनी पवित्र आत्म्याची एके भाशेन जाणविकाय. आयज मोगोचे बाबडू, हेंच देणें आमकां मागुया. अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया. आमच्या बावतिजमाचो साक्रामेंताचो उगडास आमी करुया. जेजून आमकां कितें वावर दिलो आसा तो मोगान उर्बेन उमेदीन करुया. ह्या दिसांनी आमी घरांत आसा, पवित्र आत्मा आमकां सुचयतलो त्यो तरेची मागणी करूंक, देवाची उतर वाचून नियाळून जिवितांत लावंक, आमचो भावार्थाची एके भाशेन खोलाय करूंक ही आमकां एक बरी संदी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरच्या बरोबर देवाच्या उतराचें नियाळ करून आमचें जिवीत अदीक मजबूत करूंक पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां मागुया मोगोचे बाबडू. आनी जें कितें आमी आमच्या घरांत करता तें ह्या पिडेक सांपडलेल्यांक आमच्या बाबा भयणांक आमी मोगान भेटुया. हें जावन दी आयज आमचे मागणे ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन. आमेन. मोगोच्या बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नाना दिसा पुनर्जीवन जेजू सवें आमची इश्टागतीची भेट जाल्या आनी ताणें सोडवलेल्या बापाच्या भुरग्यांचें जिवीत सुरू जालां. बापाक आमच्या आतां बाप म्हणूंक जाता कारण ताच्या आत्म्यान आमकां अशें उच्चारूंक तांक दिल्या. पुनर्जीवन जेजूक सांगाताक घेवन आनी ताच्या आत्म्याच्या बोडान आमची मागणी ह्या वेळार बापाक आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या गुटाची ओळख घेवन आपल्या हाताखाल आसलेल्या समुदायांक ताची समजणी दिवंक आनी तांचे मदें ते काकुतीचे रूपकार जावंक पावंक म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या देशाच्या आनी गोंयच्या राजकी फुडाऱ्यांनी अनितीच्यो, भ्रश्टाचाराच्यो आनी जुलूमशायेच्यो वाटो सोडून प्रत्येक नागरिकाचे सत्तेक मान दिवंक आनी प्रामाणीकपणान आपलो कारभार चलोवंक बऱ्याक पडटा तेंच करूंक तांकां देवाची काकूट मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. मरणाक पावतले संस्कृतायेचो आयज मोठ्यान प्रचार जाता ताचे विशीं आमी चतूर आसूंक आनी जेजून परगटलेली जिविताची संस्कृताय विस्तारूंक पोट तिडकेन आनी उर्बेन वावरूंक देवाचें बळ आमकां दर एकल्याक मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस पिडीक लागून जायतो आमचो लोक कश्टवता. हे वेळार तांच्या पासत मागुया. जेजून तांकां आपल्या पवित्र रोगतान धुवन काडूंक, तांकां इलाज दिवंक, तांकां भलायकी दिवंक आनी तांची सेवा करतल्यांक डॉक्टरांक, नर्सींक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमकां सगल्यांक ह्या मारेकार पिडींतलीं वाटावंक निवारूंक खेरीत भाशेन त्याच पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी बळ मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आतां मोगोच्या भाव भयणू, ओगीपणीन आमच्यो गरजो आमी भाग्योन कुर्सा वरवीं जेजूच्या हातान घालुया. भोव काकुत्सार बापा, तुज्या पुताक जेजूक मरणांतलो पुनर्जीवन करूंक आमकां नव्या जिविताचो बोरवांसो दिलोय. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो फळ आमच्या नव्या जिवितांतल्यान आमी दाखोवसो कर
आनी आमची पावलां तुज्या पुताच्या मोहिमेवंत तेजान भर क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुचणाराक आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवेलें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सोद पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या आतांचें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोले वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोबें आसूं, तुमचेय सोबें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया, आमी तीं सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर काळें आमी तुका वाखाणूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बरी. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाळलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सोंपूनायक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सौ दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार बोलान तुज्याच वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेळच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचेय पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोव धेलें.
हे म्हज्या उगडासा करात. Bawardaco gut urgutuya Jesu melo Jesu chibonzala Jesu no pianietolo Jesu melo Jesu chibonzala Jesu no pianietolo. बाबा जेजूच्या मोडनांचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता. नो जिविताचो उंडो आनी ही सोडुणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतला मासो मेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उदास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमचे गवणी बापा, सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो जिवनपणाचो बोरवास धरून मेल्ल्यान ते सगळे आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोजोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्या नामा सोमेस्तांची एवढा दोया कर आमी मागता. आनी आयज आमी कितें भाशेन मागता GMC क्वॉर्टर्स ह्या वाड्यांत रावतल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणां पासत दर एका कुटुंबा पासत तशेंच आमच्या तारोटी भावांचो भयणांचो आमी उगडास करता. आनी आमचेय पासत आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचे पोतीक बाग्योन जुसेक, बाग्योन दोमदुताक, बाग्योन जुजेवासाक, बाग्योन फ्रांसीस शावेराक, बाग्योन कुर्साक आनी सोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचेय सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांचे एकपणान सोद परवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, बावतिजमा वरवीं आमी जेजूची जाल्या देवाची भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची पवित्र मंदिरां. तर आयज ह्या संस्काराचो आमी उगडास करुया आनी कोण भाशेन आमी जेजूच्या वावरांत मिसळ जावंक जाता. अदीक करून ह्या वेळार ह्या परिस्थितीन देव जेजूची कृपा आमी मागुया आमच्या पिडेस बाबा भयणांक आनी तांची सेवा करतल्या पासत. आनी तशेंच ह्या वेळार सगळ्या मनशांक तांच्यो गरजो मेळून घेवंक वावुरतात तीं तांचो उगडास आमी करता. तर सगळ्यां पासत मागतना जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणून भावार्थान आमी बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाकात पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आकातांतलीं वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळ्यार आज तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली
आमची काकूटकूर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता ती आमची जोडटी आनी कास हाडिना जावंक, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक आनी कुडीक भलायकी नको दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. ह्या शेळेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यां ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुका म्हजे भितर घेवचें म्हाका फावो न्हय, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या बाबा भगिनीनो, हे वेळार जेजूक आमी उत्मीक तरेन आमच्या काळजान घेतला. हो उत्मीक कुमन्याव स्पिरिच्युअल कम्युनियन हे वेळार जेजू आमच्या दर एकल्याच्या काळजान आसा. आमी त्या कारकान दिनवास मोहिमायन वाखाणी दिवया. ताणें आमकां दर एकल्याक पिचून काडल्यात. बावतिजमा वरवीं आमकां आपली दायजीन केल्यांत. आमकां मागल्यांत, संस्कारल्यांत आनी आमकां पाठयल्यांत. एके भाशेन ताचो मोग सगळ्या संवसारांक शिंपडावंक. आनी तेणें आमकां जेजून दर एकल्याक दिल्लें आसा. पवित्र आत्मो आमचें सोबें आसा. आमची कूड जावन आसा ताचें पवित्र मंदीर. ह्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिनवास मोहिमा दिवया. हे वेळार आमच्या जिविताचें समर्पण ताका करुया. ह्या संकश्टांच्या वेळार, ह्या दुखाच्या खणांत त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां धीर आनी काळजीदारपण फावो करूंक आनी जे त्याग आनी साखरपी वळवळे आमी सोंसतांव ते आमच्या पिडीस भावा भयणां पासत, कश्टवतल्यां पासत आमी भेटुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें. ह्या पसोना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडूंक म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बांबोलीच्या कुर्सा म्हणी पवित्रीत्वेक मागणें. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशा कुळाची सोडवण करून कुर्साची वाट विचून काडली. तुज्या पुताक कुर्साचे वळवळे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाच्या तारुणा खातीर तें तुका मोगान ओरपिलें. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरी सोसून घेवंक आनी मनीसकुळाचे सोडवणे खातीर ते ओरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगळा जेजू, तुका कुर्सार उबारतो सगल्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायलें. असो तूं ह्या बांबोलीच्या दोंगरार सगळ्या जिन्सांच्या मनशांक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयिल्लें आमकां शांतीन भर आनी सगळ्या मनशां थंय मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयच्या दोंगरार सोबा धर्माचे मनीस एकवटतात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटय. जेजूचें राज विस्ताराय.
सोमेस मनशांक ताच्या राजान पावय. आमी उपकार मागता ते वेळार आमकां दर एकल्याक फावो कर. ओगीपणीन आमच्या गोरसां खातीर आतां आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता. तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां तालनीन पडून दिवं नाकात पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पोवचेधाय आसा. वस्त्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत येसूस. भाग्यवंत मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणांच्या वेळार आमेन. मनोज बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं आनी सोद परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान कुरपेन आनी कुशालकायेन जिवंक तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Santa Curisu Cristavanso diradaru Cristavanso diradaru tu vencorso so somestanzo sorvoi sambalu tu vencorso so somestanzo sorvoi sambalu. Babaji, Buddha, Pavitra, Atmakshinami.